नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी कळंगूट बागा हांगा 2 दिसाचे शॅकाथॉन ह्या उपक्रमाचें उक्तावण केलें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे अध्यक्ष आनी संस्थापक वांगडी मनोज परब हांणी सक्रीय राजकारण सोडपाचो निर्णय जाहीर केला. गोवा राज्य दर्या संवर्धन धोरण 2020 खाला राज्याच्या प्रादेशीक उदकांत उक्त्या दर्यांतल्या पांद्र्यांतलें नुस्तें संवर्धन म्हळ्यार केज फार्मिंग खातीर अर्ज मागयल्यात. खेळां मंत्री रमेश तवडकार हांणी फुटबॉल ह्या खेळाच्या उदरगती खातीर हॉकीच्या क्षेत्रांतल्या ओडिशा राज्याच्या मॉडेलाचें अनुकरण करचें अशें म्हणलें. आतां पुराय खबरो. वर्क फ्रॉम होम संकल्पनेक उर्बा दिवपी तशेंच काम करतना आतां कामा वांगडाच लवचीकता, सृजनशीलताय आनी उद्देश सोदपी तरणाट्या पिळगेच्या बदलत्या आकांक्षांक लागून गोंय भारताचे दर्यादेग वयल्यान काम करपाचें एक आवडीचें थळ जावपाक लागलां अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. कळंगूट बागा हांगा 2 दिसाचे शॅकाथॉन ह्या उपक्रमाचे उक्तावणाच्या वेळार ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. गोवा शॅकाथॉन 2024 हे म्हाका दिसता गोंयांतल्या जेन झी खातीर आसा. खुबश्यो व्हडल्योश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आयज पर्यंत म्हटल्या की आमी समेस्त गोंयकारांनी बिचार बिझनेस कसो करचो वो आमकां सगळ्या जाणांक खबर आहा. नुस्तें काडी पासून ते नुस्तें विकी पर्यंत आमी जे म्हणटा आनी त्याच खातीर तो नव्या स्टायलीन कन्वर्ट करता आसतना जेन झी आमचे फक्त नुस्त्याचो बिझनेस न्ही तर आयटीचोय बिझनेस बिचा वयल्यान करूं शकता हे दाखोवपा खातीर म्हाका दिसता जेन झी हे बिचार येवप गरजेचें आसा. गोंयांत तंत्रगिन्यान आनी पर्यटन एकामेकांक पूरक अशी नवी वर्क फ्रॉम बीच संस्कृताय दाखयता, जाका लागून स्टार्टअप, नवनिर्माण करपी आनी संस्थापकांक गोंयचे दर्यादेग, जेवण आनी कार्यावळींचो आस्वाद घेतना काम करपाक मेळटा अशें आयटी आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. Goa Shackathon has been creating awareness. Today, as they sit on the beach, they do some problem solving, they create an ecosystem. I think this will be a very strong message to the whole country. We are different. We have absolutely everything that is there, but never been showcased. In the last 4 years, we have been trying to do it through tourism. Now, technology allows us to complement each other and take it one step ahead. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे अध्यक्ष आनी संस्थापक वांगडी मनोज परब हांणी सक्रीय राजकारण सोडपाचो निर्णय जाहीर केला आनी पक्षाचे अध्यक्ष आनी संस्थापक वांगडी म्हणूनय पद सोडपाची इत्सा आसा अशें सांगलां. आयज सकाळीं पत्रकार परिशदेंत केल्ल्या अनपेक्षीत घोशणाक लागून राजकीय अदमास सुरू जाल्यात. आरजेपीचे खजिनदार अजय खोलकार हांणी सांगलें की पक्ष मुखेली मनोज परब हांणी दिल्ल्या राजिनाम्या विशींच्या निर्णयाचेर बसकेंत चर्चा करतले आनी आयज सांजवेळा मेरेन आपलो अधिकृत निर्णय कळयतले. फाटल्या म्हयन्यासावन पक्षाचेर संकटाचें वादळ आयिल्लें. ताका लागून पक्षाचे वांगडी हितचिंतक निर्शेल्यात. हें अशें कशें जालें असो प्रस्न तांकां पडला अशें मनोज परब हांणी म्हणलां. आरजी हो गोंयांत क्रांती हाडपाक सुरू केल्लो पक्ष, मात आतां ह्या पक्षांत राजकारण चड येवपाक लागलां अशें तांणी म्हळां. पक्षा भितर सत्ते खातीर हाव सुरू जाला असो हुस्को तांणी ह्या वेळार व्यक्त केला. इतलें तुमकां सांगपाक ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतला की आयज हांव पार्टेचो प्रेसिडेंट म्हणून रेजिग्नेशन दिता, पार्टेचो फाउंडर मेंबर म्हणूनय रेजिग्नेशन दिता आनी हांव म्हाजें पॉलिटिकल लायफ हे क्विट करता. सम्राट क्लब माशेल आनी गोवा राज्य ग्रामीण उपजिविका अभियान हांच्या फुडाकारान माशेल हांगा आयोजीत केल्ल्या पुरुमेताचे फेस्त ह्या 2 दिसांच्या खाद्य संस्कृताय महोत्सवाक आयज सावन सुरवात जाता. हांगाच्या नानूज विलेजांत हो महोत्सव भरतलो. ह्या महोत्सवांत सकाळीं 10 ते रातची 9 वरां मेरेन विंगड प्रकाराची घरगुती उत्पादनां, पारंपारीक फराळ, मसाले, लोणचीं, शेती उत्पादनां, सुकें नुस्तें आदी सामानाचे विकपाचे स्टॉल मांडटले. फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर बायलां आनी दादल्यां खातीर उक्त्या गटांत सुक्या नुस्त्याचें रुचीक जेवण ह्या विशयाचेर रांदपाची सर्त जातली. तशेंच सांजेच्या 4 वरांचेर 4 ते 12 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां खातीर गोंयांतले पारंपारीक वेवसाय ह्या विशयाचेर वेशभुशेची सर्त घेतले. महोत्सवाचें उक्तावण आमदार गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकीं जातलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावल्यो खबरो. गोवा राज्य दर्या संवर्धन धोरण 2020 खाला राज्याच्या प्रादेशीक उदकांत उक्त्या दर्यांतल्या पांद्र्यांतल्या नुस्तें संवर्धन म्हळ्यार केज फार्मिंग खातीर अर्ज मागयल्यात. जलसंवर्धनाक चालना दिवप आनी खास करून नुस्तेंमाऱ्यां खातीर नव्या उदरनिर्वाहाची संद निर्माण करप हो हे कृतीचो हेत आसा. नुस्तेंमारी संचालनालयान नियुक्त केल्ल्या दर्या वाठारांनी नुस्त्याचे पांद्रे स्थापन करपा खातीर एक विभागणी चौकट तयार केला. ह्या वर्गीकरण ल्हान पांद्र्यां खातीर झोन B1 आनी व्हड पांद्र्यां खातीर झोन B2 अशें केलां. 6 मीटर ते 10 मीटर व्यासाचे ल्हान पांद्रे 10 ते 15 मीटर खोलायेच्या उदकांत लावंक मेळटात, जाल्यार 15 मीटर परस खोल उदकांत 10 मीटर मेरेनच्या व्हडल्या पांद्र्यांक परवानगी आसा. इत्सूक अर्जदारांक नुस्तेंमारी खात्याच्या संकेतथळार उपलब्ध आशिल्ल्या थारायिल्ल्या अर्ज फॉर्मा वांगडा सविस्तर प्रकल्प अहवाल सादर करपाक सांगला. गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीन आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांची पुण्यतिथी आयज पणजेच्या काँग्रेस हाऊसांत पाळ्ळी. जाल्यार बांबोळे गोंय वैजकीय महाविद्यालय वाठारांत आशिल्ल्या राजीव गांधी हांच्या पुतळ्याक फुलां घालून विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव तशेंच काँग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकार तशेंच काँग्रेसीच्या हेर फुडाऱ्यांनी आर्गां ओंपली. अंदू तांच्या पुण्यतिथीचे 35वें वर्स. देशाची अर्थीक सामाजीक तशेंच तंत्रगिन्यान पावंड्यार उदरगत करपाची दूरदृश्टी आशिल्ले राजीव गांधी हे एक म्हान व्यक्तिमत्व आशिल्ले अशें ह्या वेळार गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांणी म्हळां. जर तर या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मनशाच्या कानाकोपऱ्यात जर आमी पावतात जाल्यार हाजी बुनियाद घातली राजीव गांधी. 21st सेंचुरीक जेन्ना भारत वतालो तेन्ना इट वॉज अ चॅलेंज की टेक्नॉलॉजी तेन्ना ह्या देशांत तितली नाशिल्ली, पूण IT रेव्होल्युशन हाडले तेन्नाचे प्रधानमंत्री राजीव गांधीजी. गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळान फाल्यां आंतरराष्ट्रीय जैवविविधताय दिसा निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी आंखल्या. फाल्यां सकाळीं 9 वरांचेर दोनापावलच्या लोकभवनांतल्या जुवारी सभाघरांत 2025 वर्सा खातीरच्या राज्य जैवविविधताय संवर्धन पुरस्कारांचें वितरण जातलें. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर रावतले. हिंदू राष्ट्राचो आवाज वाडोवपा खातीर हिंदू जनजागृती समितीन 24 मे 2026 दिसा सांजवेळा 6 वरांचेर फोंडेच्या पोरण्या बस स्टँडाचेर भव्य हिंदू राष्ट्र जागृती सभा घडोवन हाडल्या. हे बसकेचे मुखेल खाशेलपण म्हळ्यार भाग्यनगर हैदराबादचे आमदार आनी श्रीराम युवा सेनाचे संस्थापक अध्यक्ष T. राज सिंग हे बसकेक संबोधीत करतले. तशेंच हे बसकेचे मार्गदर्शन हिंदू जनजागृती समितीचे राष्ट्रीय प्रवक्ते रमेश शिंदे ह्या बसकेंत हाजीर आसतले. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रिडर कम ट्रान्सलेटर ह्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर अर्ज मागयता. पदवीधर, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं, कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान, अणकार करपाचें कसब आनी प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. उमेदवारांनी थारायिल्ली फी भरून ताची पावती काडून ती जोडून हेड ऑफ RNU खबरां विभाग आल्तीन पणजी हांगा धाडची. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून 2026 आसा. खेळां मंत्री रमेश तवडकार हांणी फुटबॉल ह्या खेळाच्या उदरगती खातीर हॉकीच्या क्षेत्रांतल्या ओडिशा राज्याच्या मॉडेलाचें अनुकरण करचें, जाका लागून गोंय ह्या खेळांतलें एक उत्कृश्ट कामगिरी करपी राज्य जावंक शकता अशें म्हणलें. आयज सांताक्रुजांतल्या कुजिरा हांगाच्या अटल स्टेडियमांत जाल्ल्या सेसा GFDC चलयांच्या 13 वर्सां सकयल्या लीग सर्तीच्या फायनलींत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. निमण्या सामन्यांत GFDC आंबोलीम केंद्राचो 3-1 अशा गोल फरकान पेनल्टी शूटआवटा वरवीं पराभव करून GFDC केपें केंद्रान ह्या लीगचें विजेतेपद पटकायलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ले प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, जाल्यार किमान तापमान 26 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कळंगूट बागा हांगा 2 दिसाचे शेकाथॉन ह्या उपक्रमाचें उक्तावण केलें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे अध्यक्ष आनी संस्थापक वांगडी मनोज परब हांणी सक्रीय राजकारण सोडपाचो निर्णय जाहीर केला. गोवा राज्य दर्या संवर्धन धोरण 2020 खाला राज्याच्या प्रादेशीक उदकांत उक्त्या दर्यांतल्या पांद्र्यांतलें नुस्तें संवर्धन म्हळ्यार केज फार्मिंग खातीर अर्ज मागयल्यात.
खेळा मंत्री रमेश तवडकार हांणी फुटबॉल ह्या खेळाच्या उदरगती खातीर हॉकीच्या क्षेत्रांतल्या ओडिशा राज्याच्या मॉडेलाचें अनुकरण करचें अशें म्हणलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.